Hello Father, brought to you by Jerusa Company, co-sponsored by Francis Shipping Agency Private Limited, St. Milagris Credit Sahada Cooperative Limited. Hello Father, Yaza Kacha, Jinyechi, Kani. Daijiworld 24/7 Poletala Sir, Vikshakang, Namaskar, Ham Walter, Nandalike, Tumi Bolona Sat, Hello Father, Yaza Kacha, Jinyechi, Kani. आज आमच्या संगता आमच्याच मंगळूर दियेजीचो एक याजाक पूर्ण प्रस्तुत तांचो वावर बेंगळुरांत ताणी मंगळुरांत असताना मी आपदावचे विगार जावन सुमार 11 महिन्याची सेवा दिला तशेंत सी ओ डी पींत दिरोक्तर जावन आनी आसिस्टंट डायरेक्टर जावनी ताणी जायती वर्सां सेवा दिल्या प्रस्तुत रिजनल पास्टल सेंटर म्हणल्यार प्रांतीय गोवळीक केंद्र हाचे ते दिरोक्तर जावन आसात तशेंच तीन हेर जबाबदारी तांकां आसात व्हडल्या जबाबदारीचे कारभारी याजाक आज मंगळूराक आयिल्ल्या वेळार आमच्या हॅलो फादर कार्यक्रमांत तांणी भाग घेतला येया तांच्या याजाकी जिणयेची काणी कितें आयकुया आनी ते जावन आसात फादर फावस्तीन एल लोबो फादर कार्यक्रमाक स्वागत देवर खंय बरें आतां फादर बँगलोरगी कुडियल सकड एकच खंय गेल्यार आमकां खंय गेल्यार काम तें करचें खंय आसा थंय हय तुमी फिरगजांनी सेवा दिल्ली उणी आनी तुमची हेर सेवा आसड हय म्हाका विविध रितीची सेवा करूंक उपकास मेळ्ळा विविध रितीची सेवा म्हणटा आसतना संतोश कित्याक म्हळ्यार अनुभव दुसरे दुसरे थराचो मेळटा आज देखून हांव कर्नाटका प्रांतीय मंडळ काम करता आसतना म्हाका खंयच्या दियेसीजी वेता न्हय त्या दियेसीजी विशयान समजोवणी बऱ्या तरेन जाता म्हणून भोगता कित्याक म्हळ्यार हांवें तसल्या परिसरांत काम केल्लो म्हाका अनुभव आसा त्या वेळार तांचे लागीं हांव उलोवणी करता आसतना तांचे कितें कश्ट आसा कितें बरेंपण आसा तें बरें समजता देखून त्या रितीन तांचे लागीं उलोवंक बरें जाता देखून हो एक अनुभव बारीक उपकारचो म्हणून भोगता म्हाका ओके फादर तुमी मूळ गांवांत खंयचे आनी तुमच्या कुटुंबाचे बॅकग्राऊंड कशें आसले तुमी ल्हान आसतना ओके हांव गांवांत बंटवळचो मोडंकाप बंटवळ बंटवळ फिरगज म्हणटात म्हजो बाब प्रायमरी मास्टर देखून हांव प्रायमरी शिकता आसतना तो 33 इस्कलांत आसलो आमकां इगर्ज बारीक पयस आनी इस्कल इगर्जेक लागून सो सादारण 4.5-5 किलोमिटर चला जाय बाब चलोवन वतालो ताच्या चड वाट कित्याक म्हळ्यार तो वता आसतना ताका हॉटेलाक दूद व्हरूंक आसलें तें हॉटेल इल्लेशें पयशेली वाट आनी पयस सो ताणें वचचें ताणें वचून तो इस्कला वतालो आनी फाटी तशेंच दुधाचें आयुदन हाडून फाटी येतालो आमी देखून आमी वता आसतना आमकां 4.5 किलोमिटर जाल्यार ताका 5.5 किलोमिटर वाट पडटाली आतां हें हांवें 5.5-4 सांगलें कित्याक म्हळ्यार तो बारी स्ट्रिक्ट मनीस स्ट्रिक्ट मनीस तो इस्कला पावता आसतना आमी इस्कलान आसचे तो फाटी घरा पावता आसतना आमी घरा आसचे कित्याक म्हळ्यार ताची चड वाट एक दिसाचें घडलें शेनवार इस्क आमचे इस्क त्या दाळा त्या वेळार आमच्या घरांत हांव न्हू इस्क इगर्जे म्हण आसर रेल्वे ट्रॅक आसा तो रेल्वे ट्रॅक जातालो मात्र मँगलोर हासन ओके जातालो मात्र त्या दाळा थंय ग्रावंड आसलें ट्रॅकत ग्रावंड आमी फाटी येता आसतना आमचे सदांची सवय कशी म्हळ्यार लायनी गेलचे कबड्डी खेळचे त्या दीस शेनवार कबड्डी खेळ्ळ्या खेळून जाता आसतना भूक लागली तेन्नाच लागी आंब्याचेर उखारले फातर मारले आंबे केले आंबे खावन जाणून भूक थांबली पळय परतून सुरू केली कबड्डी परतून कबड्डी सुरू केली वेळ जाल्लो असो करत ना मागीर वेळ जालो म्हणून बघलें सुमार वेळा उपरांत धांवलें हांव धांवून धांवून घरा पावताना बाब घरा येवन राखता राखता आनी राग आयला राग कित्याक म्हळ्यार आमकां शेनवारा सदां 3-3:30 जाता आसतना आमच्या माडयेन तोटाक उदक शिंपूंक आसा त्या वेळार विल्ली आसा पंप तो पंप ऑन केलो जाल्यार तें उदक आयिल्लें तेका सवगांनी माडये घुसपिल्यार मात्र जाता नाजाल्यार उदक पाड जाता देखून चकट मेळटा आमचो राखूंक आतां आमकां राखून आसा घालें करचें वता आसतना रागान आसा पळयल्लेंच दिमी घाला म्हणलो भायर दिमी घाली दिमी घालून जाता आसतना घालें करचें सुमार वेळ जालो पांय दुखतात मांय गोवन तसा लो येवन म्हळ्यार सूख जाली म्हूण सांगा सोडता म्हणून आतां नॅक्स्ट बाब येवंक रागल्या मागीर आयलो
हाई इलेक्शन हांवें आनी हें म्हजो धाकटो भाव आसलो आमी सुख जाली म्हळें म्हजे भंय नासलें हें त्यो इल्ले हट्टी तें हांव वतना आमकां उठा म्हणलो ताका मागीर मागीर एक वर अब्बा अशें देखून ती वाट वाट मस्त आसले आनी सांगता आस बाब मास्टर जाल्ले आमकां एक शिस्त एक उपकारा पडला शिस्त विशेश तरेन हांवें ताजे तोंड शिकल्या कितले जाणां भुरगीं आमी आमी णव जाणां भुरगीं णव जाणां भुरग्यां पैकी हांव पाजराप जाल्यार म्हजे निमाणे भयण ते सिस्टर उरली काजारी ओके वय तुमकां प्रेरण कोण ह्या जाग जावं ह्या जागजाक प्रेरण मुख्य हांवें कितें म्हणत म्हळ्यार दोन तीन संगती आसात एक म्हाका विशिश्ट गडीत म्हणून कांय जावना म्हज्या जिनेंत ह्या जाग जावच्या खातीर मुख्य प्रेरण म्हळ्यार आमचे सहायक विगार धाकटे पदराप आमी प्रायमरींत शिकता आसतना हर एक दिसा दनपरां जेवणां सुटल्या म्हळ्यार आमी ह्या सहायक विगारा सांगात आसचें तांच्या लागीं उलोवचें हांसचें खेळचें म्हणटा आसतना एक नमनेचें आकर्शण ते पदराप बारीक संतोशांत आसात बारी लोकां मोगाळ जावन आसात भुरग्यांक बारी मोगाचे असले एक बरें दिसता बारी एक आकर्शीत दिसतालें तें देखून ते एका नमनेचें आकर्शण दुसरें म्हज्या घरांत भयणी म्हज्या विशेश तरान तांकां तांचे एक कितें म्हळ्यार म्हज्या भयणीनच प्रारंभ केलें घरा तेरसा वेळार एक मागणें देवपण्याक एकल्याक पुण्या आमच्या घरांत हांव न्हू आफय म्हणून तसलें एक मागणें सांगत आसता तेदाळ तूं एक पदराप जाय जाय भयणीचें विशेश तरान मागीर अशें आसतना मागीर आनी एक आनी एक गणीत कशें म्हळ्यार आमकां रजेर गोरवां सरोवंक आसलें रेल्वे ट्रॅक आसले बरोबर थंय रेल्वेक एक्वायर केल्लो मस्त जागो आसता त्या जाग्यांत दुसरें बेळ्यान करना देखून गोरवां सरोवंक जाता अशें गोरवां सरयत आसतना आमी आमच्या ह्या गद्यांक लागूनच गुडो त्या गुड्यार एक अशें दिड्ड तो गुडो उबार गुडो न्ही इल्लेशें उबारसो जागो थंय आमी वयर वयचें त्या दिड्डार वयर वयचें वयर सामकें कुर्सागुडो आसा बंटोळी गरजे लागीं त्या कुर्सागुड्याचें सेम थंय काळें जाता तें हांगा करचें कुर्सागुड्यार आमकां वर्साक एक पटी वयर वचो न्हू थंय मीस ताच्या उपरांत प्रोसेशन इगर्जे तशें आमी ह्या गुड्यार वयर वचोन मीस करचें हांव मीस करूं उरली पुरा परजा तशें तें पुरो तसलें गडीत आनी पुरो जाता आसतना सवकास मतींत हें बरें देखून ह्या दिशेनच मुखार वचचें बरें अशें बोगलें देखून तातूंत मागीर निर्धार घट केलो हांवें घट करून धावी जाता आसतना निर्धार घट आनी सांगून सोडलें घरांत तांकां ती प्रोत्साहन दितात सांगत आस तुका जाता जाल्यार वस कश्ट जाल्यार फाटी काडले रवी येतू कांय प्रोब्लम ना कांय ना तुजी खुशी अशें एक वातावरण आसलें तशें जावन धावी जाताना हांव ह्या जाग जाता जावंक निर्धार करून नांव दिलें हांवें नांव दिले उपरांत आमकां त्या वेळार पी यू सीक दोन वर्सां आमी ह्या जाग जावंक मौन खेळान तरी घरांत हांवूच पी यू सी करियत म्हणलें तसलें एक प्रारंभ जाल्लें सवय देखून पी यू सी घरांत हांवूच केली हांवें आमच्या थंय लगीन एस व्ही एस कॉलेज आसा थंयसर जुनियर कॉलेजीन पी यू सी करून ताच्या उपरांत सेमिनरी भरती जालो वय सो तुमी एक पुढचे निर्धार काण गेल्लो तो घट्ट उरलो हाकेर निर्धार घट्ट उरला कित्याक म्हणून म्हाका एक मतीन कशें आसलें म्हळ्यार हें करच्याक म्हजे लागीं थोड्यो समर्थ्य आसात म्हाका साध्य म्हणलें तसलें एक चिंता पयलें जावन आसलें म्हाका साध्य म्हणलें खाली म्हजो निर्धार मात्र आनी निर्धार केल्यार ह्या जाग जावन कितें करी जाय ताका समर्थ्यवंत जावची जसली साध्य आतां म्हाका आसा म्हणलें तसलें एक चिंता आसलें मतींत त्या वरवीं म्हाका खंय कस जावना मुखार गेलो हांव तशें सेमिनरीच्या त्या जिणयेंत दियाकोन आनी रिजंट जावन दोन हंत आसतात ते तुमी खंयसर म्हजी रिजन्सी बालकी बेदारांत ब्रदर जावन बालकी बेदारांत एक वर्स आसलो ओके तो एक बारीस अनुभव पयल्या सुवातेर आमकां रिजन्सीक वेचा पयलें बेस सायब नाफोंक आसा आपोवन सगळ्यांक बसोवन शिकोवन दिवन ताच्या उपरांत कोणाक खंय म्हणून असायन करूंक आसा
सो तेदाळे चिंता बसले मुजा आमी तशे थंयस बसच्या पयले चिंता बसलें कशें म्हणल्यार आमचे बॅचन्स आसले कशें म्हण सांगल्यार बिदराक धाडचे आसात पळय ते खंयच्यान ती सड्ड मुखार नाचल्ले देखून आमी सकाळी चिंतले आमकां तें ना म्हणून अशें तो सांगून येता म्हजें नांव येवंक तेना लास्टाक म्हजें नांव सांगलें लास्टाक म्हजें नांव सांगता म्हज्या किसड म्हजे सांगती आसात पळय तांकां जाप हाका कशें दिलें म्हणून तशें थंय दाळां मन जावंक ना तरी थंय गेल्ले उपरांत म्हाका बरें म्हणून बघलें कित्याक म्हळ्यार जिवीत कश्टांचें सुलभ न्हय कश्टांचें जिवीत जाल्यार दुसरोच अनुभव आनी आमी कितें बरें केलें ताका त्या लोकां तावन तांचें बरें मन आसा पळय तें विशेश दिसतालें आमचें काम बारीक कश्ट कश्ट कशें म्हूण सांगल्यार हळ्ळ्यांक वचो जाय हळ्ळ्यांक बेचें म्हणटासतना 20 किलोमिटर 25 किलोमिटर सायकलार वचो जाय 25 किलोमिटर सायकलार वचचें म्हळ्यार हांगाचें आखी कश्ट कित्याक म्हळ्यार वारें जोर वारें विरोध कुशीतान येता तें वाऱ्याक फूड करना आमी सायकल वचून वचचें बारीक कश्ट दिसता सुलभ न्हय आनी दगीच्या दिसांनी विशेश दग हिवें दिसांनी विशेश हिम आमी हळ्ळे गेले आमी जाल्यार सायकलार गेल्ले वरी राती फाटी येवचें बरें ना देखून रातीन थंय रावता आसतना तांचीं कोमटां बरीं घालां तें बंदनान समाकट हिवे दिसांनी वारें मारता कितलें तुवें गेलें तरी पावना परतून हिम हिम त्या हिवाक कितें उठा जाय उठचें आनी उजो घालचो उजो घालून बसचें राती न्हिद ना उपाय ना कित्याक म्हण सांगल्यार आमी सायकलार गेल्ले राती येवचें बरें ना हा देखून सकाळ म्हणसर कसो म्हणी थंय रावून सकाळीं मागीर सायकलार फाटी येवचें असलें जिनी सांगता तशें जेवण तांचें जेवण दुसऱ्यांच तांकां जेवळ रोडटी देखून तें जेवण आमी स्विकार करची जाय कित्याक म्हळ्यार आमी थंय वयता आसतना आमी जेवण उरूंक ना आमी व्हरून आमचे विंगडच जेवलें जाल्यार आमी तांचे बरी तांचे सांगता बरसंक बरसना म्हण जाता देखून तांचे बरी सजी जाय तसलें एक वातावरण तसलें जिनी आसा ते देखून तें केल्ल्या उपरांत म्हाका हांगा येता आसतना फाटी येता आसतना तो अनुभव आसा पळय विशेश म्हाका उपकारा पडलो त्या दाळ म्हाका तें बरें म्हणून दिसोना थरी त्या उपरांत खंय वता आसतना म्हाका म्हाका गोत्त आसा म्हाका कळीत आसा कोणीय म्हाका कळीत ना म्हणचें बरें ना जायना म्हणचें बरें ना असलें एक संदर्भ आयला जायते पावटी हय मागीर दियाकोन जावन दियाकोन जावन हांव तन हांगा पानीर फिरगजें आसलो पानीर फिरगज आमच्या दियाकोन म्हणटा आसतना सदांच 6 म्हयने आमकां दियाकोनाची सेवा दिवंक आसता पूण आमच्या एका बॅचाक कशें जालें म्हळ्यार त्या वर्सा आमचो बिस्प तदळचो बिशप बेझील डिसोजा ताका 25 वर्सां जाल्लीं जुबलेव आसलो आमच्या वडदी दिसांत जुबलेव करूंक ताणें आलोचन केली वडदी दिसा जुबलेव तसो जुबलेव आसच्या वेळार त्याच दिसा आमकां वडद दिवची म्हूण जाली ती जाली कशी म्हूण सांगल्यार त्या वर्सा आमकां मार्च 19 तारखेर सांजे फेस्ता दिसा देवकोणाची वडद दिल्ली आमकां देवकोणाची वडद दिल्ली म्हणटा आसतना आमकां निजाकी 6 म्हयने जाल्यार ऑक्टोबर नोव्हेंबरांत वडद मेळ जाय आसली पूण आतां हो एक संदर्भ उपयोग करून आमी विचारलें त्याच वेळार आमकां वडद दी जाय म्हणून विचारलें ताक्षण ताकाय खुशी ताच्या जुबलेव दीस देखून आमकां त्या दिसा सकाळीं ताणें वडद फिक्स केली तशें म्हणटा आसतना मार्च 19 मे 10 आमचे वडद देड म्हयनो देडस म्हयनो आमकां देवकोणाची वडद दिवची सेवा दिवंक मेळ्ळी वय तशें आमची वडद खंयच्या वर्सा ती वड 1990 ओके तुमकां खंय ती वड मिलाग्रेस मिलाग्रेस इगर्जेंत सगळीं कुटुंबाची आनी आसली म्हळ्यार तें वड दीक आमकां एक 25 जाणांक आपोवंक अवकाश आसता कित्याक म्हळ्यार आमी एक 10-12 जाण 15 जाण सांगता आसता देखून 10-12-15 जाणांचे सांगता म्हणटा आसतना हर एकल्यांनी 25 जाणां म्हणटा आसतना लोक सड्ड जाता सड्ड आसता देखून एक तसलो अवकाश आसता आनी आमच्या कुटुंबाच्या चड आमी आपोवनशी आमचे अर्गामीस म्हण आसता त्या वेळार ओके फादर आतां तुमी वडद मेळ्ळ्या उपरांत पयलें खंयसर वतात पयलें परतून 2 वर्सां बिदरान बालकी बालकी हय एक्सपिरियन्स बरें जालें म्हणून कळ्ळें म्हणून दिसपाक म्हळ्यार इल्लो एक्सपिरियन्स आसलो तूं बरो म्हणून धाडचें देखून 2 वर्सां आसलो 2 वर्सांत थंय कशें जालें म्हळ्यार फस्ट इयर हांव सहायक सहायक डिरेक्टर डिरेक्टर त्या वर्सा
आता बिस्प रॉबर्ट मिरांदा वही हाँ तक सहायक जाऊन आसो एक वर्षा अदीन काम करनासलो दुसरे वर्षा क्वेश्चन जाले म्हणल्यार ताणें एक वर्साची रजा काडली ताणें एक वर्साची रजा काडटा आसतना बिस्प बेजिल्लो आसलो त्याच वेळार त्या वेळारी ताणें म्हाका चार्ज दिली जबाबदारी ती विशेष जबाबदारी कित्याक म्हळ्यार वोट तुजो एका वर्सान ती जबाबदारी विशेष सामान्य जावन मेळना आनी म्हाकाय तें व्हडलें म्हूण भोगलें तरी पूण दिता आसतना हांवें चिंतलें अवकाश काण घेवचो अवकाश काण घेवन प्रयत्न कन करचें तें परिसर दुसरेंच आनी चड मीस हांव काम आनी तशें म्हणटा आसतना लोकां सांगात आमची निर्धार घेवचे आसात पळय जागृतकायन करी जाय कित्याक म्हळ्यार ते आनकी आमकां टॅस्ट करनच आसात सुरवेर हांव गेल्लो ते बिदर मीस हांव सुरू केल्ल्या तिसऱ्या वर्सा न्ही पांच वर्सां कोण नांव आसलो थंय देखून लोक आनकी आमी कोण कितें कशें हांकां पाती येतकी नजो गी हें चिंता करनच आसलें त्या वेळार आमी खंयचें एक डिसिजन केल्लें समा पडोना तर सगळ्या मीस हांवाक मार पडटा तसली परिस्थिती देखून तें तशें तसले परिस्थितीन हांवें जबाबदारी काण घेवची पडली एक वर्स हांव इनचार्ज डायरेक्टर जावन थंयसर आसलो आमकां सुमार 18 हळ्ळ्यो आसल्यो पयस पयस 18 हळ्ळ्यो त्या 18 हळ्ळ्यांक म्हजे सांगात म्हाका सहायक जावन आनी एक पात्राब आयलो मागीर एक रिजंट आसलो तशें जावन तांच्या सहकारान थंयसर मॅनेज करचें पडलें ओके मागीर दुसरें थंय थंय 2 वर्सां जाल्ल्या उपरांत हांव फाटी मंगलोराक आयलो पयलें म्हाका 2 वर्सांक विटलाक धाडलें विटला फ्रिगेजन थंय सहायक जावन 2 वर्सां थंयसान मागीर 1 वर्स सहायक जावन पेजार फ्रिगेजन पेजार पेजारांत 1 वर्स जाल्ल्यांच त्या वेळार म्हाका मिया पादोवांत थंयचो बिगार आसलो फादर लिगर मिनेज तो सरलो ओके तो अंतरल्या त्या संदर्भात थंयसर विगार जावंक कोणसो मेळोंक ना देखून हांव आमच्या बॅचाक विगार करचो संदर्भ तो देखून म्हाका थंय धाडलो तशें हांव थंय थंय गेलो थंय गेल्ल्या उपरांत एक्चुअली त्या हातूं संदर्भांत कितें जालें म्हळ्यार 4 म्हयने जाता आसतना बिस सायब म्हाका आपयता आपोवन कितें गेलो वचून जाता आसतना तुका ट्रान्सफर करता म्हणलो 4 महिने जाल्यार विगार जावन विगार सादारण विगार जाल्ल्या 7 वर्सां आसता वो 4 म्हयन्यांनी म्हाका ट्रान्सफर करता म्हणून कित्याक खंय तुका मंगळ ज्योतीक ट्रान्सफर करता म्हणून लिटरेचर सेंटर आतां हांवें ताका मंगळ ज्योतीक ताका सुमार 9 वर्सां जातात येदो म्हाका कोणाकी थंय अपॉयंट करून जावना देखून तुका करता जायत म्हळें तुमी सांगता जाय हांव करता म्हणून जायत म्हळें ताका मागीर म्हणलो आतां हें वर्साचें मोदें देखून वर्सा मोदें तुका थंयच्यान काडलो जाल्यार तुका सबस्टिट्यूट जायचें देखून आतां म्हाका कोणाक तयार करूंक जावना येदो थोडो तेंप राव म्हाका सबस्टिट्यूट मेळ्ळें सांगता तुका ते जाल्यार तुका मोदें वचून ताचें सांगता थोडो तेंप रावल्यार मागीर नॅक्स्ट काण घेवन सुलभ जाता गेलो फाटींग गेल्ल्या उपरांत म्हाका अशें अशें सांगलां म्हणून न्हू त्या जाल्याच्या COODP डिरेक्टराक काडलें तो मागीर बिस्पा लागीं गेलो म्हळ्यार म्हाका गोत्तू ना म्हाका मागीर सांगलें ना न्ही बिस्पा लागीं गेलो हांवें ताका COODP जाय म्हूण विचारलें न्ही म्हणून त्या जाल्यार तो ताणेंच म्हाका सांगलें न्हय त्या जाल्यार बिस्प सायब म्हणलो खंय आळे म्हाका मंगळ ज्योती कोणी मेळना देखून ताका हांवें मंगळ ज्योती कर म्हूण सांगलां आतां तूं COODP जायच म्हणटाय जाल्यार म्हाका बदलूंक जायना तूं जाय जाल्यार ताजे लागीं वच डिस्कस कर तो जायत म्हणटा जाल्यार मागीर पळया हांव पयले दिसा बिशप जेराल्ड COODP पयले दिसा ताका मेळ्ळो हांव दुसरे दिसा हो थंय आयला म्हाका अजाप कितें अशें आयलो आयलो ताज्या उपरांत एक 45 मिनिट्स आमी उलयल्या विशय खंय काडना हो बेश्टे खंय दुसरे वचून आयिल्ले बरी उलयता उलोवन जावन मागीर एक 45 मिनिट्सा उपरांत विशय काडलो विशय काडले अशें अशें हांवें बिस्पा सांगिल्लें 6 म्हयन्या पयल्यान सांगलां हांवें नॅक्स्ट ताका हांगा अपॉयंट करीचें म्हूण सांगिल्लें पूण बिस्पान अशें अशें केलां न्ही तूं खालें म्हणटाय ताका हांवें म्हळें हळे हांवें मंगळ ज्योती जाय म्हूण विचारूं ना बिस्पान करताय की म्हळें जायत म्हणा आतां तो COODP कर म्हणटा जाल्यार तेंय जायत म्हळें हांवें तें जाल्यार जायत म्हूण जालें न्ही तो फाटी आयलो बिस्पा सांगलें सांगलें पूण ताच्या दुसऱ्या दिसा परतून आपयलें बिस्पान आपोवन
म्हळ्यार अशें अशें आसा कान करताय तुमी सांगले वरी म्हळें त्यातल्यार मागीर तें मंगळेचें सी ओडपी बदलालें. बरें, आतां हॅलो फादर कार्यक्रमांत एक ल्हानसो विराम, विरामा उपरांत फादर पौस्तीन एल लोबो आमचे सांगात आसात बंगलोरच्या दिएसीसीत याजाक, पूण बेंगलोरांत तांचो वावर. तांच्या याजाके जिणेची अर्दी काणी आमी आयकली विरामा उपरांत, आनी आनीकी जायते आयकूंक आसा. हॅलो फादर, ह्या जाकाच्या जिणेची खाणी. क्रिस्तांव कुटुंबांच्या सोर गरजांक जेरोजा कंपनी मंगळूर. Shipping Agency Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door-to-door, warehousing, consolidation, MTO, NBOCC. Francis Shipping Agency Private Limited. St. Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, a tall mighty tree spread across all over Karnataka with 111 branches in 9 districts. We offer various facilities such as deposit services, short-term and long-term deposits, various loan facilities like. We also provide various value-added services like money transfer services, RTGS or NEFT facility, life insurance policies from LIC and premium collection point, health card, general insurance, e-stamping facility, SMS facility, core banking system. Hello father, yaza kacha juniyechi khani. विरामा उपरांत परत्यान हॅलो फादर कार्यक्रमाक स्वागत. याजाकाच्या जिणेची खाणी ह्या अवस्वरांत आमच्या सांगता फादर फाउस्तीन एल लोबो आसात. ते रिजनल पॅस्टल सेंटर बेंगलोर हांगासर हांगाचे ते डिरेक्टर जावन आसात. ताज्या सोवें हेर जायते जबाबदारी तांचेर आसा. येया तांच्या तावनूच आयकया ती जबाबदारी कसली आनी तांच्या मुखल्या याजाकी जिणेची खाणी कितें. बरें, मागीर तुमचें व्हडली जबाबदारी भौशा तुमी एक याजाक जावन तुमकां मेळिल्ली सी ओ डी पयचे पयले असिस्टंट जाल्यात न्ही. पय असिस्टंट. ओके, कितले वर्सां असिस्टंट? 2 वर्सां असिस्टंट. बिशप जेराल्ड लोबो आतां. वय वय वय. त्या वेळार फादर जेराल्ड लोबो डिरेक्टर जावन आसलो. ताणें म्हाका रेकमेंड केलें थंयसर घर जा म्हणून. तशें हांव थंय आयलो. बिशप जेराल्ड डिरेक्टर जावन आसतना ताज्या उपसांगात एक वर्स काम केलें. मागीर एका वर्सा उपरांत हांव 6 म्हयन्यांक कोडी कॅनडा गेलो. ओके. डेवलपमेंटाचेर शिकप करच्या खातीर 6 म्हयन्या उपरांत फाटी येता आसतना बिशप जेराल्ड संगता खाम वावर मुंद धरशिलो. पूण थंयसर म्हाका बिशप जेराल्डान एक विशेश अवकाश करून दिलो. अवकाश कसलो म्हळ्यार हांवें नॅक्स्ट डिरेक्टर जावंक आसा. देखून तो आसतना डिरेक्टर जावन रेस्पोन्सिबिलिटी हांवें काणूंक केलें. ताणें ताच्या कॅबिनान म्हाका बसयलें. मागीर हांव भायर हॉलांत सकाळ स्टाफ आसले कडेन बसतालो थंयसर. थंय तो बसलो. ताणें एकच सांगचें कितें म्हूण सांगल्यार डायरेक्ट तुजे लागीं येवन दी, तूं डील कर, खंयचेय कश्टां जें आसा जाल्यार म्हाका म्हजे कडेन विचार. ताका हांवें म्हळें ना तूं खंयचेय जाय जाल्यार हांव हांगा बसता, हांगात धाड, हांव उलयतां आनी पूण ना. तो म्हणलो ना थंयच बस जाय, थंयच येवन दित, थंयच उलय, मागीर गज आसले म्हजे कडेन सर. अशें म्हणटा आसतना 6 म्हयने तो एक विशेश ताचे एक ताचो मनोभाव. हांवें शिकच्या खातीर बारीकशे अवकाश ताणें करून दिलो. 6 म्हयने हांवें डायरेक्ट डील जावचे बरें अशें मस्त म्हाका थंय शिकोवंक जालें. आनी गज भट्ट आसतना ताचे लागीं अनुभवी सारूंक अवकाश जालो. अशें तें बारीकशें उपकाराक पडलें. पास जालें तुमी? पय, पास जालो. ताज्या उपरांत 7 वर्सां
फुल टायम केलें. ते जाला थंय हांव 2 वर्सां असिस्टंट आसतना आमचें ऑफीस बिशप्स हावजीस आसलें. ताचे उपरांत हांव डायरेक्टर जावन खाण घेत आसतना आमी खद्री हिल्साक थंयसर शिफ्ट जालें. पादवा हायस्कुला कडेन थंय हांव 7 वर्सां डायरेक्टर जावन आसलो. मेजर चॅलेंजीस आसले तुमकां ते वेळार? चॅलेंजीस त्या वेळार आमी विशेसरण घेतलें कितें म्हणलें, एक सांगत जाय कितें म्हणल्यार, हांव बारीक थरनो याजाक त्या वेळार COODP म्हज्या पयलीं आयिल्ले उण्यार उण्या म्हळ्यार एक 45 वर्सां वयले. हांव COODP घेतना म्हाका 33 सो एक म्हाका विशेस जालें कितें म्हळ्यार, आतां एक नमुनेसो मसोर आसता तो मसोर दिसलो म्हाका म्हज्या कामान थोड्यो आडकळी ह्या जाग भोंवतावन सायल्यो. म्हळ्यार तांकां जाय आसलें हाका कांय अनुभव नातल्याक बेगीन दिलां म्हणलें तसली एक परिस्थिती देखून हांव एक नमुनेर हाका सुक्त न्हय म्हणलें दाखोवचें तसली एक परिस्थिती थंयसर आसली. पूण हांवें तें चॅलेंज काण गेलें कशें म्हणून सांगल्यार, ताका जाता तर म्हाका कित्याक जायना. सेकेंड, हांव जाता तितलें शिकतां, शिकोन करतां असले एक चिंता म्हजे भितरच. तें कर न्हू शिकलो 2 वर्सां असिस्टंट आसतना जाता तितलें शिकलो. दुसरे दुसरे रितीन कळ्ळें आमचें काम कसलें, ह्या कामांत शिकप कसलें आसा जाय, स्किल्स कसले आसा जाय, हें पुरो कर न्हू म्हाका हांवें एका रितीन तयाराय केली. तें म्हाका उपकारा पडलें. आनी तशेंच म्हाका एक म्हज्याच सैमान म्हणलें बरें, विश्लेशण करचें सकत आसा खंयचे विशय दिल्ल्या वेळार तें विश्लेशण कर न कशें करी जाय सोदून काडचें तसलें एक इल्लीश सामर्थ्य आसा. ती उपकाराक पडली म्हाका. हांगासर हर एक परिस्थिती येता आसतना म्हजे इतल्याक आसता तें विश्लेशण कर न त्या रिफ्लेक्शना मुखांतर हाका सुक्त वाट कसली सोदून काण करचें आसलें. तें उपकाराक पडलें. आनी देखून त्या वेळार हांवें थोडे निर्धार केल्ले एक घर कमेली. घर कमेल्यांक तांचें काम लेबर लॉच्या अंडर येना. त्या वेळार ते एक लेबर म्हूण कन्सिडर करूं ना. देखून लेबराक कसले पुरो लॉ एप्लाय जातात, तांकां कसले पुरो स्किम्स आसात तांकां मेळ्ळो कसो नातलो. देखून कितें केलें म्हणल्यार तांकां ऑर्गनायज केलें. म्हजें पयलीं स्टार्ट जाल्लें तें पूण हें बळून केलें, ऑर्गनायज केलें. आनी ताच्या उपरांत हांव आसतना तें रेजिस्टर केलें ग्रह कार्मिकरा वेदिके रेजिस्टर केलें. आनी ताच्या मुखांतर तांणी तांच्या हक्कां खातीर वावुरचें बरें. आनी एक विशेश काम आमी हातीन धरलें उदक उरोवणी, उदक जिरोवचें. तें म्हज्या वेळार आमी मोठ्या रितीन सुरू केलें. आनी सुमार हांव त्या दळां आसतनाच सुमार 105 जाग्यांनी लोकांक वचून आमी शिकोवन दिली. अर्द दिसाची शिकोवन उदक जिरोवचे विशांत जिरोवची गरज आनी तशेंच कशें जिरोवचें दुसरे सुविधान हीं पुरो शिकोवन दिवन जायते कडेन रयतांनी तांच्याच सामर्थ्यान म्हळ्यार कोणेय दूड भायर थंय दिनासतना तांच्याच वावरान म्हणलें बरें उदक जिरोवचे प्रयत्न केल्यात. त्या दळा विशेष जावन आमी एक येवजण हातीन धरलें रूफ वॉटर हार्वेस्टींग. पाक्या तावन उदक तें टांकेन भरन गिमांत उपयोग करचे बरें. सडावत तुजे पदवर आसल्या लोकांक आनी पुरा कोमटांनी या ल्हान ल्हान घराणी आसले आसलो लोक आसा तांकां आमी हे येवजण हातीन धरलें. फेरार फ्रिगेजन जायते कुटुंबांक केलां. ताच्या उपरांत हांव वेच्या पयलीं हांवें एक येवजण तयार कर न ताका आमकां गजले आर्थीक कुमक मेळ्ळी. आनी ती तें येवजण आमी ताल्लूर फ्रिगेजंत आनी तशेंच कासरगोड वाराड्यांत तें आमी मांडून हाडिल्लें. ताच्या म्हज्या मुखल्या उपरांतल्या डिरेक्टरान तें मुंदसून व्हेल्लें. बय ओके बय फादर, तूं बेंगलोर कशें पावल्यात? बेंगलोर हांव एक्चुली निजाकी हांव कोडियल दिसचो जालें कितें म्हूण सांगल्यार, हांव COODP आसतना 2020 कर्नाटकाचे सकट बिस्पांनी तांच्या बिस्पां सांगात थोडे लायक मुखेल्यांनी सांगात मेळोन न्हू क्रिस्त जयंती 2000 तें वर्स आचरण करचें त्या संदर्भात एक सेमिनार केली. मुखार पयस सभा कशी आसा जंय म्हणल्या विशांत एक चिंता पाठोवंक त्या 3 दिसांच्या सेमिनारांत मुख्य जावन तांणी सोदून काडलें कितें म्हळ्यार, आमी जायतीं कामां करता आमी पुरो बरें
कुमो करता हूँ मस्त कुमो करता हूँ पूण आमी केल्लें दिसाना दिसाना कित्याक म्हणटा आसतना थंय चिंता पयलें कशें म्हळ्यार आमचे लागी एक योजन म्हणून ना निर्दिश्ट संगत आमी जोडूंक सगळ्यांनी प्रयत्न करचे म्हणून ना आमचे हर एकले जे जोडचे चिंतपा आसात पळय दुसरें दुसरें इल्लें इल्लें तर आमी करनासा पूण ताचो प्रभाव दिसाना तसले परिस्थितींत तांणी थंयसर निर्धार केलो कितें म्हळ्यार आमकां एक गवळीक येवजण आसा जाय सगळ्या कर्नाटक प्रांतांक एक गवळीक येवजण आसा जाय आनी तशेंच डिएसिसींक गवळीक येवजण आसा जाय तो निर्धार केल्या उपरांत थंय कितें जालें म्हळ्यार हें येवजण करूंक कोण कुमो करीत त्या वेळार तेंचो बिशप जेराल्ड लोबो जादा शिवमोग्गाचो बिशप ताणें म्हजें नांव प्रपोज केलें हांव सी ओ डी पींत डायरेक्टर म्हजें नांव प्रपोज केलें प्रपोज करून म्हाका विचारता आसतना जायत म्हूण सांगलें कित्याक म्हळ्यार म्हाका ऑर्गनायजेशनाक प्लॅन करूंक हॅल्प करची संवय आसली हांवें दुसऱ्याच्या कॉंग्रिगेशनाक कुमो केल्ली जायत म्हूण सांगलें जायत म्हूण सांगल्या वेळार कितें जालें म्हळ्यार रिजनल कमिशन आसात आयोगा त्या आयोगाक एकएकाक तें येवजण घालूंक सगळ्यांची येवजण जाता आसतना तें सगळें गवळी येवजण जाता देखून त्या वेळार हें येवजण घालूंक म्हाका काम दिलें तशें म्हणटा आसा आमी कितें केलें म्हळ्यार हर एका आयोगाक तें येवजण आमी केल्लें तें लोकांचें येवजण जायचें लोकांचें येवजण जायचें जाल्यार सगळ्यांक आपोवन करूंक जायना देखून सगळ्यांचे प्रतिनिधी जावन व्यक्ती आसा जाय थंयसर आं ते प्रतिनिधी आयिल्ल्या वेळार सुमार एक कर्नाटक प्रांतांत म्हणटा 50 जाण ह्या जाग्यांचे प्रतिनिधी लायकांचे धार्मिकांचे प्रतिनिधी रहितांचे ग्रेस्तांचे दुबळ्यांचे शिकपी अशिकपी अशे सगळी सॅक्टरांक रिप्रेझेंट करचे व्यक्ती आसा जंयसर त्या कारणान म्हणल्यार चिंता दुसऱ्या अशा खुशी जावन कशें आसा तें पडटा थंय देखून हांवें एक थंयसर बिस्पांक सांगलें कितें म्हळ्यार हर एका आयोगाक येवजण करता आसतना असल पंगड आसा जाय आनी तो आमी तसो मेळचे वरी केलें मेळचे वरी करून हर एका आयोगाक 3 दिसांचें प्रोग्राम प्लॅन करचें ते 3 वर्सांचें प्लॅन तें प्लॅन करूंक ह्या ग्रुपाक 3 दिसांचें येवजण आनी थंयसर हांव तांकां चिंताप दितलो आतां दर्शन म्हळ्यार कितें विजन म्हळ्यार कितें ध्येय म्हळ्यार कितें उद्देश म्हळ्यार कितें असले हें चिंताप दिवन तांचे वयर आमकां दर्शन कसलें खंयचे जाय जाय आमकां ध्येय कसले जाय जाय उद्देश कसले जाय जाय तांणी सोदून काडूं तांणी सांगूंक हांव सांगनातलो सो तांकां ग्रुपान डिस्कस करचें तांकां ताचे विशीं माहिती दिल्या उपरांत ग्रुपान डिस्कस करून तांचे जावन कितें आयलें तें सांगता घालून अक्रेक सगळें कॉन्सोलिडेट करून हें आमचें म्हणलें तांणी ओपोवचें परे कित्याक म्हळ्यार तें पार्टी वचून थंयसर जारी हाडचें तांणीच देखून तें जारी हाडटल्यांनी एक पावटी येवजण आमचें म्हूण स्विकार केल्यार जारी हाडचें तें चड परिणामकारी जाता देखून त्या रितीन केलें तें खंयच्या वर्सा गेल्या तुमी बँगलोर बँगलोर 2005 आं देखून हें आतां हें काम हांवें केल्लें हांव हांगा डिरेक्टर आसतनाच आं ते 2003 मार्च 25th तें येवजण रिलीज केलें आतां कितें जालें म्हळ्यार 2003 मार्चांत रिलीज केल्लें येवजण 2004 डिसेंबर म्हण सर येवजण आसले कोणी उपाय करनातले इम्प्लिमेंट करनातले आतां त्या दळ आतां त्या नोव्हेंबरांत बिस्पांज मिटींग आसता त्या मिटिंगांनी हें सवाल आयलें येवजण आसा कित्याक कार्यरुपाक हाडली नात कित्याक कार्यरुपाक येना तशें म्हणटा आसतना तांणी चिंतलें कारण म्हळ्यार ताका एक संयोजक जाय जाय सक्कडी आयोगांक एक संयोजक आसून ताणें तांकां ह्या रितीन काम करचें कुमो करी जाय संयोजक जाय जाय आं आतां संयोजक जायचें म्हणटा कोण थंयसर थंय चिंता पयलें कशें म्हळ्यार तांकां प्लॅन करून कुमो केल्लो व्यक्ती आसा देखून तो हाका योग्य आनी तशें म्हणटा आसा 2005 मेयांत सी ओ डी पींत म्हजो टर्म मूक जातालो आनी त्या वेळार थंय जायत म्हूण जालें 7 वर्सां जातात न्ही 7 वर्सां सी ओ डी पी डायरेक्टर आसलो देखून तशें तो टर्म मूक जाता आसतना म्हाका थंयसर कोऑर्डिनेटर संयोजक जावन नेमलो पयलो संयोजक ओके
संयोजक म्हणजे चिंता ना ती पहिलं देखून हांवें आता सकाळी नव्यान सुरू करीचे संयोजकांक जाऊन हांवें कितें करूंक असं म्हणलें हांवें तर चिंतचे पडलें आणि तशें केलें आणि तें केल्लें बरें जालें. बरें जावन सगळ्या भारत मट्टार ते एक मादर एक मॉडेल जालें. ताच्या उपरांत म्हाका दुसऱ्या या प्रांतीय मट्टांनी म्हाका येवजण तांकां घालच्याक आपयलें. सांगात आस सी सी बी आयचें प्लॅन नॅशनल प्लॅन तें करच्याक म्हाका आपयलें. अशें आनी दुसऱ्या दियेसीसनी सुमार दियेसीसनी म्हाका आपयलें ह्या येवजण घालच्याक उमो करच्या खातीर. तशें तें एक मॉडल जालें. कित्याक म्हणल्यार म्हजें ह्या अभिवृद्धी क्षेत्रांतली माहीत आसा पळय ती हांवें ती वापरली. तशें जावन तें एक नमुने शिस्तेचें येवजण जालें सिस्टमॅटीक. देखून तें निजाकी कार्यरूपक हाडच्या रितीन आसलें. म्हळ्यार तें काल म्हणटा तुका स्टेटमेंट्स जनरल न्ही स्पेसिफीक हे इतलें येदा ह्या वेळार कन जाय जाय. आतां तुमी प्रस्तुत म्हाका कळी तसचे प्रमाणे चार वट जबाबदारी तुमच्या मतार आसात. ते कशें तुमकां करूंक साध्य जाता कित्याक म्हळ्यार वेळ मेळटा की या कशें जाता तें. एक वप्पा कितें म्हळ्यार चार जबाबदारी कितल्यो खरी त्या मट्टार हांव करता म्हूण म्हाका सांगूंक जायना. आनी की आतां एक चिजिल्ल्यो जाल्यार ताच्या की बऱ्या तरेन करयत आसलें. पूण परिस्थिती कशी जाली म्हळ्यार कोणाक दिवचें. आतां फॉर एग्जाम्पल एक तुमकां एक दृश्टान दिवचें जाल्यार हांव कोऑर्डिनेटर आसलो. हांव कोऑर्डिनेटर जावन 3 वर्सां जाताना आमच्या कर्नाटका रिजनाक एक पी आर ओ जाय म्हण जालें. तुमकां उडो साकूंक ना 2008 वय हांगासर दाट जाल्ली त्या वेळार ताच्या की पळय म्हळ्यार हे जावच्या पयल्यान हे चिंता कोणाक करचें म्हणून म्हजे कडेन जबाबदारी दिली कोणाक आयडेंटिफाय कर आनी पुरो म्हणून. तशें कर ना आमी लायकांक दिया म्हणलें बरें दोगां तेका लायकांक आयडेंटिफाय केलें. तांचे कडेन उलयत आसतना जालें कशें म्हूण सांगल्यार तांणी दुसऱ्यो दुसऱ्यो फेसिलिटी विचारल्यो. ओके व्हडलो खर्च 40 लाख 50 लाख एक वेहिकल अशें तें थंयसर करचें आसलें सकत ना. अशें दोगां तेगां उलोवन जाता आसतना जायना बिशप बर्नाड हांव आनी एक विस्प मागीर कोण आसल्या उलयता उलयता कांय दिसना कोणी दिसना म्हणटा आसना नाव स्टॉप स्टॉप नाव यू टेक अप अशें म्हणलो तो यू टेक अप ना तें म्हाका जायना हांव त्या विशयान म्हाका कांय अनुभव ना कांय कळीत ना म्हळें ना नथींग यू टेक अप. तशें हांवें काण घेतलें पडलें फस्ट पी आर ओ म्हळ्यार तें 2008 आनी 2008 सप्टेंबर 1 तारखेक काण गेलो हांवें हांगा चर्च अटॅक जाल्ली सप्टेंबर 9 तारखेक हांव लायव्ह टिवीचेर 1 वर महेंद्र कुमार सांगतात ओके डिस्कशनाक आसलो. त्या जाला एक पिशेन दैर म्हणटात पळय म्हाका कांयच अनुभव ना ह्या फिल्ड कम्युनिकेशन फिल्ड असो न्ही हांव ना जाल्यार पी आर उजावन अनुभव ना जाल्यार हांवें म्हळें म्हाका सेमिनार करची कॅपॅसिटी आसा. सेमिनार म्हजे केदाळ्यांक करता आसतना थंयसर ग्रुपाच्या कोणी आसात तांकां केदाळ जाय तेदाळ उलोवंक हांव उपकास करून दिता. तांकां कितें सवाल आसा जाल्यार तांणी राखा जाय म्हणना ह्या विशयाचेर सवाल तशें विचारयत आनी ताका हांव थंयसर जवाब दितालो. हांवें ताचेर म्हाका म्हजें एक धैर्य केलें कितें सांगल्यार अशें आमी चर्चा करता आसतना सवाल आयली जाल्यार ताका फूड करचें आसली सकत म्हाका आसा तीच हांव हांगा वापरता पॅनल डिस्कशनांत थंय आयिल्ल्या सवालाक त्या रितीन हांव थंयसर वापरता म्हणून त्या धैर्यान गेलो. आनी अशें 1 वर लायव्ह महेंद्र कुमार सांगता त्या दीस तें एक काल म्हणटा फस्ट एक्सपिरियन्स ताच्या उपरांत मस्त पॅनल डिस्कशन हांव गेलां. पूण आतां पी आर ओ अजूनय तुमी ते पी आर ओ जालो पूण जालें कशें म्हळ्यार 2011 म्हण सर हांव कोऑर्डिनेटर सांगतात पी आर ओ पी आर ओ ओके म्हळ्यार 2 टर्म 3-3 वर्सांचे 2005 ते 2011 तें जाता आसतना म्हजे 2 टर्म जाले. त्या जाला म्हाका नॅशनल पंथिफिकल मिसा मेळाक ताका डिरेक्टर जावन नेमक जालो. तें डिरेक्टर जावचें म्हळ्यार रोमा तावनूच ते अपॉयंटमेंट
तेगा सगळे इंडिया तो तेगांचे नांव धाडची आनी ते तेगांचे नांवांत एकल्याक सिलेक्ट करचे. तशें म्हणटा आसतना ते सिलेक्शन जाल्ल्या वेळार हांवें हांगा मुंद वसूंक जायना, तेका तेंकां तशें हांवें तेंकां घेवचें पडलें. स वर्सां हांव हांचो आसलो कोऑर्डिनेटर आनी पी आर ओ. मागीर 7 वर्सां ह्या नॅशनल ऑर्गनायजेशन पंथविकल मिसांव मेळ हांचो आसलो. 3-7 वर्सां जाता आसतना हांव कुडगल देसी फाटी येवंक आतुरा नासलो, म्हजी आशा फाटी येवची आसली. पूण जालें कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार सांगा फादर बिशप पीटर पॉल बिस्प जाल्लो. हांवूय एक नमनेच्या चिंतपार आसलो, कित्याक म्हळ्यार आतां नवो बिस्प नवेस हांव सुरू करया, म्हजे वरी कितें साद्य आसा तें कर न बरें करून साद्य आसा पळया म्हणून. पूण थंयसर जालें कितें म्हळ्यार बिशप पीटर पॉलाक सकाळीं बिस्पान धावन फोन येवंक सुरू जालीं. तो म्हणटा सकाळीं बिस्पान फोन आळे एक आठ म्हाका तो आमकां जायचे म्हणून. तशें म्हणटा आसतना बिशप पीटर पॉल म्हणालो, आळे सकाळीं म्हाका विचारनासात, हांव जालां मात्र हांवें आतां जायना म्हळ्यार बेजार जाता तांकां, समज जाणा देखून एकदम. तशें हांव परतून कोऑर्डिनेटर आनी पी आर ओ जालो. मोदें 7 वर्सां नॅशनल ऑफिसान आसून परतून फाटी थंयच आयलो. आतां फाटी येता आसतना इल्लोसो म्हाका इल्लो अनुभव चड आसा म्हणल्या खातीर आनीक थोडें वजन दिलां तांणी. तशें तें चारी कामां जाता त्या माडटाक काय म्हणटा होंदोन करचें. हय, पूण गोवळी केंद्राचे प्रांतीय गोवळी केंद्राचे डिरेक्टर जावन तुमचे मेजर रेस्पोन्सिबिलिटीज घाले. गोवळी केंद्रांत एक आमकां केंद्र मेनटेन करचें आसा. दुसरें कितें म्हळ्यार आमची कर्नाटका माडटार 20 आयोगां आसात. त्या 20 आयोगांत 6 आयोगां फूल टायम, ते फूल टायम आयोगांची ऑफिसां तांतूंत आसात, ते फूल टायम डायरेक्टरी आसात थंयसर. ओके ओके. सो तांचें काम कोऑर्डिनेट करचें. मागीर तशेंच ह्या गोवळी केंद्रांत सकाळीं आयोगांची मिटिंगां सेमिनार थंय आमी मांडून हाडूंक, देखून तें मांडून हाडचें कोणाक कशें सांगत आस तांकां गरज असली म्हायती दिवंक हांवें कुंभ करची, अशें पुरा जायतीं कामां आसात. म्हाका तुगे सुलभ जाता कित्याक म्हळ्यार बेजिकली हांव ह्या क्षेत्रांत हांव ऑर्गनायजेशन मॅनेजमेंट, ऑर्गनायजेशन डिवलपमेंट, ऑर्गनायजेशन प्लॅनींग त्या क्षेत्रांत म्हाका म्हायत आसा आनी अनुभव आसा, देखून म्हाका तुगे हें काम सुलभ जाता. आनी दुसरें काय म्हळ्यार येवजनाचें चिंताप आसा पळय तें म्हाका जायत्या रितीन मेळ्ळां. हांव सी ओ डी पींत आसतना येवजन घालतालो, येवजन इम्प्लिमेंट करतलो, जारी काडतालो, सांगत आस जायत्या ऑर्गनायजेशनाक हांव प्रोजेक्ट सिलेक्शन कमिटीन आसलो. धाकल्याक कार्यतास इंडिया, सांगत आस क्रिश्चन डेवलपमेंट कावंसील गव्हर्मेंट ऑफ कर्नाटका तांतूं 9 वर्सां आसलो, देखून थंयसरी प्रोजेक्ट आमचे क्रिस्तांवची प्रोजेक्ट पुरा तें सिलेक्शन. सांगत आस पोंटिफिकल मिशन ऑर्गनायजेशन सगळे इंडियाचे सगळे प्रोजेक्ट रोमाक वेता म्हणटात पळय, रोमाक वेचे प्रोजेक्ट सगळे इंडियाच्या प्रोजेक्टांक हांव रिस्पॉन्सिबल, देखून थंयसर तें कर्न कोत्ता आसा म्हाका. देखून हर एक येवजन कशें आसा जाय आनी येवजनांत कितें आसा जाय, कितें आसूं नजो खंयचे येवजनेचे संबंद जाले न्हय तें सुलभान सोदून काडूंक जाता. देखून म्हज्या कामांत म्हाका इल्लें सुलभ जाता हेरांच्या की ह्या अनुभवा वरवीं. ओके ओके. फादर तुमी म्हाका दिसता लागीं लागीं फाटल्या 30 वर्सां जावन ह्या जाग जावन आसा न्ही. 30 वर्सां जाली ह्या 30 वर्सांच्या ह्या जागी जिणेंत तुमकां भोवसोड उडासा करचे तसले खुशयेची गडितां ह्या बेजारायची गडितां हर एका ह्या जागाक दोनी आसतात म्हणटा, एका बावली एक आसा ताका दोन खुशी आसल्या बरी. तुमी आमच्या वीक्षकां सांगता कितें मांडून घेवंक आशितात गे. म्हाका 2-3 सांगती सांगयात. एक खंयचें म्हळ्यार हांव म्हज्या भशेन बड आय उलयतां म्हणून न्ही, पूण म्हाका संतोश दिवची सांगत देखून हांव सांगतां. हांव खंयसर वावर दिवन आसलो थंयत हांवें सोडूंक जावच्या वेळार थंयच्या लोकांनी हांवें थंयसर उरा जाय म्हणून प्रयत्न केल्ले. तें उरा जाय म्हणलें प्रयत्न भिसपा लागीं वचून तांच्या तितल्याक. हांव बिदर आसलो 2 वर्सांनी फाटी येवच्या वेळार तो बिदरचो लोक, बिदरचो लोक थंय भिसपा आयिल्ल्या वेळार रावय जेवणान आनी एक 2 वर्स कित्याक म्हळ्यार तांकां कशें म्हूण सांगल्यार भास. हांव थंय गेल्ले उपरांत तांची भास शिकलो, तांच्या भाशेनच उलयतालो, तांच्या रितीन तांचे एग्जाम्पल्स काणू, तांचें उदाहरण काणू उलयतालो. आमचें न्ही हांगाचें न्ही, कळ्ळें कळ्ळें. देखून तांकां समजतालें आमी उलयल्लें. देखून येवर मुद्दे 2 वर्सां इरबेक तांचें
त्या उपरांत हांव पेजार गेलो. पेजारांत हांव एकच वर्स आसलो. पेजारांत एक वर्स आसतना म्हाका ट्रान्सफर म्हणून जालें. तें इल्लेशें मोदें आयलें कितें म्हणून हांवें सांगलें मिया पद पदार सरिल्ल्या खातीर म्हाका वचो जाय पडलें. त्या दळला थंयचो लोक तो भिसपा लागीं गेला. म्हाका गोतूच ना भिसपा लागीं वचून आनी एक वर्स पदरा रावयचें म्हणून. दुसऱ्या दिसा हांव भिसपाक मेळोंक गेलो. म्हाका हें गोतूच ना. हांव गेल्लो आमचे फाजेल्लो रिन्युअल म्हूण आसा कुमसार करची पदवी आसा पळय ती रिन्यू करूंक आसता ताका म्हूण गेलो. ताका वता आसतना बारे हुशार आसा हें न्ही तूं म्हणालो बिसायब. आं कितें जण दडल्या ही कितें घालें म्हण मागीर आं म्हाका म्हाका संतोश कित्याक म्हळ्यार हांवें केल्ल्या कामांत लोकांक तृप्ती आसा. तें म्हाका आनी चड काम करूं उत्तेजन दिवंक सगळें. तशेंच म्हाका अपॉयंटमेंट्स म्हजे सगळ्या जिनयेंत खंयचेंय हांवें विसारन काणूचें म्हणून ना. म्हाका म्हाका दिया म्हाका तें थंय हाडा म्हाका हें करा विसारचें म्हणून ना. मेळ्ळी जबाबदारी बरें मेळ्ळी जबाबदारी पूण हर एक फावटी म्हाका बरी जबाबदारी मेळ्ळ्या चिंतिनासतना. आतां तुमी हांवें सांगलें मिया पदवंत आसलो सात वर्सां त्या हळ्ळेच्या फ्रिकेन्सी आसलो जाल्लें हांवें त्या म्हळ्यार म्हाका मंगळज्योती. मंगळज्योती मात्र न्ही सी ओ डी पी दीस इज म्हणटा दोन ऑर्गनायजेशन थंय तूं म्हाका सिलेक्शन करूंक अवकाश खंयचें जाय तुका हांव तसलें हांव चिंतनासतना. आं सी ओ डी पी मूक दिता म्हाका तीन रिजनल आनी नॅशनल अवकाश रिजनल डेवलपमेंट ऑर्गनायजेशनाक डायरेक्टर जावन कोऑर्डिनेटर जावन आनी नॅशनल कारितास इंडियाक ट्रेनींग सेंटर करता आमी डायरेक्टर जायचे म्हणून तीन हांव म्हाका चॉयस करचो अवकाश. आं तें पळयत आसतना पळय एक कामांत तृप्ती संतोश आनी आनीक करया आनी काम केल्यार आमी म्हाका तें जाय हें जाय विसारची गरज ना. अवकाश आपापिन मेळटात अवकाश आसात मेळटात निराशेची कांय घडी निराश कांयच ना कांय देखून म्हज्या ह्या जकी जिनयेंत म्हाका पुरतो संतोश आसा. ओके तृप्ती आसा तृप्ती आसा तृप्ती आसा हय आनी जायतें काम करूंक आसा बाकी आसा करूंक जाता. बरें फादर कार्यक्रमाच्या अखेरीक सगळ्या ह्या जागांक हांवें विचारच्या बरी तुमच्या तावणी आमच्या मुखल्या पिळगेक ह्या सेमिनारीक जॉयन जावंक आशिल्ल्यांक तांच्या पेरंट्सांक एक संदेश. या ह्या जाग आतां म्हणटा आसतना आमी आमच्या समाजीक मुखेली गरज समाजीक मुखेली गरज कित्याक म्हळ्यार समाजीन कामां जावंक आसलीं कोणें पुणी संयोजन करी जाय. कोण एकलो एकलो धा जाणां सांगाता घालून काम करूंचो असलो व्यक्ती गरज आसा समाजीक. कित्याक म्हळ्यार आमी एकाच्या की चड व्यक्ती आसतना थंय चिंता एक नमुन्याचें आसतना ताळ पडना. देखून एक तांकां सगळ्यांक सांगाता घालून काम करूंचो असलो व्यक्ती जायचे. आतां आमच्या पवीत सभेन तशेंच पवीत सभा एक समाज म्हणून घेतली तर थंयसर आमकां क्रिस्ती परजेक सांगाता आमच्या भावार्थान जिये जाय तर तांकां सगळ्यांक भावार्था विशांत समजोवणी आनी त्या भावार्थान वाडोवंक अवकाश करून दिवचे आनी भावार्थ बळवंत करचे तसले अवकाश हाडूंक मुखेली गरज मुखेली गरज हें सड तीक न्हय हर एक समाजीक गरज आसा. अशें हांव म्हणटा आसतना आमकां योग्य मुखेली जायचे. योग्य मुखेली खंय थांब येतात ते खंय तयार करूंक जायना. देखून ते येवचे कुटुंबांत हांव देखून कुटुंबांत पयल्या सुवातेर मोलां आसा जाय मौल्यां मौल्यांधारीत कुटुंबां आमकां गरज. क्रिस्ती मौल्यांक कुटुंबांत जियेवची गरज. क्रिस्ती मौल्यांक कुटुंबांत जियेल्ल्या वेळार आपापिंस प्रेरण मेळटा आपापिंस भुरगीं आकर्शीत जातात देव सत्य विशांत. तशेंच देवाची फर्जा म्हण आसा त्या फर्जे खातीर कितें करी जाय आनी सांगता असो क्रिस्तांव जावन आसतना हांवें म्हजे खातीर न्हय पेल्या खातीर जिये जाय पेल्या खातीर जिये जाय म्हणटा आसतना कशें पेल्या खातीर सेवा करची एक अवकाश ह्या जग जावन देखून ह्या जग जावन हो अवकाश मोठो अवकाश आसतना तसलो अवकाश घेवंक भुरग्यांक प्रेरण मेळ्ळा जाय कुटुंबान ते आमच्या कुटुंबांनी विशेश तरान रुता करच्याक कुटुंबां आज मोलांनी भरलेलीं क्रिस्ती मोलांनी भरलेलीं जाय जाय तसलीं कुटुंबां आनीकी आमची वाडोवन दीत बरें जावं दी आनी आमकां जायते मुखेली थांडेली मेळोवन दी आनी आमची आमची पवीत सभा चड बळून जावं दी म्हणून आशेतां.
बरें देव बरें करूं फादर तुम्ही मंगळूराक आयिल्ल्या ह्या संदर्भार आमकां एक अवकाश मेळ्ळो हॅलो फादर कार्यक्रमांत तुमच्या ह्या जाकी जिणेची काणी वांटून घेवच्याक तुमच्या मुखल्या मिसांवाक मुखल्या कामाक जैत मागता हांव बरी भलायकी लांब आवक तुमकां मागता हांव देव बरें करूं देव बरें मोगाच्या वीक्षकांनो हो जाऊन आसलो आयसो आवस्वर हॅलो फादर ह्या जाकाच्या जिणेची काणी फादर फावस्तीन यल लोबो आमच्यात दियेझीचे याजक प्रस्तुत बँगलोरांत प्रांतीय गोवळी केंद्राचे डिरेक्टर जावन आसात तशेंच हेर साबार हुद्दे ते सांबाळून आसात तुम्ही ते आयकले येवच्या हप्त्यांत अनेक याजका सांगता आमची आणि तुमची परत्यान भेट जातली पळयत रावा दैजीवल 24/7 नमस्कार हॅलो फादर याजकाच्या जिणेची खाणी.